अध्याय 30 धुंपावेदी धूम लासूंक एक वेदी कर तुवें ती बाबूल रुकडाची करूंक जाय। ती 1 हात लांब आणि 1 हात रुंद म्हणजे चौक आसून 2 हात उंच आसूंक जाय। तिचे माथें, तिच्यो कुशी आणि तिची शिंगां भांगाराच्या तगडान दांपूंक जाय आणि तिचे भोंवतणी भांगाराची पट्टी मारूंक जाय। पट्टे सकयल्या 2 कुशींनी भांगाराची 2 बोळी बसोवंक जाय। वेदी वोवयतना दांडे घालूंक ती उपकाराक पडटली। ते दांडे बाबूल रुकाडाचे करूंक जाय आणि तांकां भांगाराचे तगड मारूंक जाय। सोल्ल्या शासनाची पेट लिपयता त्या पडद्या मुखार सोल्ला शासना वयर आसलेल्या आणि हांव तुका दर्शन दितलों त्या कृपासना मुखार ती वेदी दवरूंक जाय। आरोनान ते वेदीचेर परमळीक धूप लासूंक जाय। सदां सकाळीं दिव्यांच्यो वाती सारक्यो करतना आनी सांजेर दिव्यांक तेल घालतना ताणें तो लासूंक जाय। संततीतावन संतती पर्यंत सर्वेस्परा मुखार धुंपाचें अर्पण कळनासतना करूंक जाय। अशुद्ध धूप ते वेदीचेर अर्पूंचो न्हय। होमबली वा काणिको तिचेर भेटोवचो न्हय। पिवानदानां तिचेर वचचीं न्हय। वर्साक 1 फावटी आरोनान तिच्या शिंगाचेर पाप परिहाराची रीत चलोवंक जाय। ताणें प्राजीत बलयेच्या रगतान तिच्या शिंगाचेर पाप परिहाराची रीत चलोवंक जाय। तेच परी फुडल्या पिळग्यांनी संततीतावन संतते पर्यंत ती पाळूंक जाय। ती वेदी सर्वेस्पराक परम पवित्र। देव सुखे पासत दान सर्वेस्परान मोइसे कडेन उलोवन म्हळें, तूं जनगणना करून इस्रायेलीतांची दाखलपट्टी तयार करतना हर एकल्यान आपल्या जिवा खातीर सर्वेस्पराक सोडवणेचें मोल दिवंक जाय। अशें जनगणना करतना मारीची ख्यास्त तांचेर येवची ना। जनगणनेंत दाखल जाल्ल्या हर एकल्यान अर्दें शेकेल दिवंक जाय। पवित्र स्थानाच्या मापा प्रमाणें 1 शेकेल म्हळ्यार 20 गेरा आनी हें अर्दें शेकेल सर्वेस्पराक दिवंक वेगळें दवरूंक जाय। जनगणनेक दाखल जाल्ल्या हर एकल्यान म्हणजे 20 आनी तांचे वयल्या वर्सांचे प्रायांच्यानी सर्वेस्पराक वेगळो दवरलेलो आयवाज फारीक करूंक जाय। तुमचो जीव सोडोवचे खातीर सर्वेस्पराक दिवंक विंगड दवरलेलो आयवाज दितना गिरेस्तान अर्द्या शेकेलाच्याकी चड दिवचें न्हय आनी दुबळ्यान अर्द्या शेकेलाच्याकी उणें दिवचें न्हय। इस्रायेलीतांनी तुका दिल्लो सोडवणेच्या मोलाचो दुडू जमते तांबाचे सेवे खातीर करचूंक जाय। तो सर्वेस्पराक इस्रायेलीतांचो उगडास हाडटलो आनी तुमच्या जिवा खातीर सोडवणेचें मोल जातलो। तांब्याचें तस्त सर्वेस्परान मोइसे कडेन उलोवन म्हळें, धुवपा खातीर तांब्याच्या पेडा सवें 1 तांब्याचें तस्त कर। जमते तंबा आनी वेदी मदें तें दवरचें आनी तातूंत उदक घालूंक जाय। थंय आरोनान आनी ताच्या पुतांनी आपले हात धुवंक जाय। जमते तंबांत भितर सरतना तांणी मरणाचें उदकान आपणाक नितळ करूंक जाय। तांणी सेवे खातीर वेदीक लागीं सरतना आनी सर्वेस्पराच्या मानाक बली भेटयतना तशेंच करूंक जाय। तांणी मरणा जावच्याक आपले हात पाय धुवंक जाय। आरोनान आनी ताचे संततीन पाळूंक जाय ती शाश्वत आज्ञा ही। माखणेचें तेल सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, उत्तम सुगंध द्रव्यां घे। 500 शेकेलां गंधरस हाच्या अर्द्या मापाची म्हणजे 250 शेकेलां तिखे साल, 250 शेकेलां परमळीक काडयो, 500 शेकेलां दालचीन हें सगळें पवित्र स्थानांत वापरतात त्या शेकेला प्रमाणें। आनी 1 हीन जैतून तेल। ही सर बचून सुगंध दव्याकारांचे विद्येन पवित्र माखणेचें तेल करूंक जाय। त्या तेलान तुवें हें सर माखचें।
जमते तंबू आणि सल्ल्या शासनाची पेट, मेज आणि ताका लागू जाल्ल्यो सर वस्तू, दिव्या खांबो आणि ताका लागू जाल्ल्यो सर वस्तू, दुंबावेदी, होमबलयेची वेदी आणि तिका लागू जाल्ल्यो सर वस्तू, तस्त आणि ताचें पॅड. त्यो सर वस्तू तुवें पवित्र करूंक जाय आनी त्यो पवित्र जातल्यो. जें कितें तांकां स्पर्श जाता तें सगळें पवित्र जातलें. ह्या जाग जावन म्हजी सेवा करचे खातीर आरोनाक आनी ताच्या पुतांक मागून तांकां पवित्र करूंक जाय. तुवें इस्रायेलीतांक अशें सांगूंक जाय, हें माखणेचें तेल संततीतावन संतती पर्यंत तुमी पवित्र म्हूण लेखचें. तें साद्या मनशांच्या आंगार वचचें न्हय, वा तेच परी भरसून हेर तेल तयार करचें न्हय. तें एक पवित्र वस्त आनी तें पवित्र म्हूण लेखचें. तेच परी भरसून कोणीय तें तयार करीत जाल्यार वा साद्या मनशांचेर तें वापरीत जाल्यार ताका लोकां मदलो काडून भायर घालूंक जाय. धूप. सर्वेस्परान मोइसेस म्हळें, परमळीक मेण, गुगळूळ आनी गंध ह्यो सुगंध वस्तू आनी आपुट्ट धूप समान वांट्यांनी घे. सुगंध द्रव्यकारांचे विद्येन त्यो भरसून मीठ मिश्रीत आपुट्ट आनी पवित्र धुपामिसळणी कर. तांत इल्लें घेवन ताचो बारीक पिठो कर आनी जमते तंबांत सल्ल्या शासनाचे पेटे मुखार तो दवर. ही वस्त परम पवित्र म्हूण लेखची. तुमच्या खासगी उपयोगा खातीर हे विसळणे तसली परमळीक वस्त तुमी करची न्हय. ती सर्वेस्पराच्या मानाक विंगड दवरलेली एक पवित्र वस्त म्हूण लेखूंक जाय. परमळा खातीर तसली वस्त कोणीय तयार करीत जाल्यार ताका लोकां मदलो काडून भायर घालूंक जाय.